एका संतीक एका मुखेल्याची गरज आसा. खंयच्याय कुटुंबांत एक बापूय या आवय या यजमान या यजमानी म्हणटात कुटुंबांत. जाय की नाका? हा जाय की नाका? हा जाय. ना जाल्यार ते कुटुंब वाडवना. बसाक एक कंडक्टर गे तुमका कंडक्टर बसाक कंडक्टर असल्या पावना. ड्रायव्हर जायच. कंडक्टर नातल्यार चलता कळ्ळें. नातल्यार ड्रायव्हर ना आसून कंडक्टर आसून तुम्ही पक्षीगिरेत खडखडल्या जाल्यार बस संजय पासून पक्षीगिरेत आसता. एका रैलाक मोटरमॅनाची ड्रायव्हराची गरज आसा. एका विमानाक पायलटाची गरज आसा. एका ओटल्या दोणीक कॅप्टनाची नाविकाची सेलराची गरज आसा. तशेंच एका फिरगेजेक कोणाची विगाराची गरज आसा. भविष्य सभेक एका मुखेल्याची गरज आसा. तशेंच एका हिंडाक गवळ्याची गरज आसा. फस्ट देखून गवळी नान जाल्यार ते बोकरे खंय खंय घुसपडून वयतात. थोडे या तोटाक दितात, थोडे आनी एका तोटाक दितात, थोडे आनी कडेन आनी अशें घुसपडून गेल्या वेळार कितें जाता सुणे वागूट येता ग्रासून खाता. देखून एका राज्याक बरो मंत्री मुखेली जायच. मुख्यमंत्री जायच. आमचे मुख्यमंत्री आसात केदाळा पडटात केदाळा उठटात वचना. तांची सीट तांकां राखूंक जायना. मागीर लोकांची सेवा केदाळा करतले. पळया कितले स्वार्थी पळया हे मुखेली. आमी वोट घालून विसोवचें. जिखल्या उपरांत तांकां आमचो उडास ना आनी वोट घाल्ल्या पार्टीक खोट मारून आनी एका पार्टीक उडतात. ते मात्र न्ही ते उडल्यार म्हणी व्हडली. लोकांनी ताका विसवून दिल्या आपयलां विसवून केलां इलेक्ट केलां लोकांची सेवा करचे खातीर. ते आपणाची मात्र सेवा घेवंक आशेतात. देखून म्हाका मंत्री करना जाल्यार हांव राजिनामे दितां. म्हाका असलो हुद्दो दिना जाल्यार हांव राजिनामे दितां. ते दाडा तांकां वोट घाल्ल्या मनशांचो उडास येना. देखून ह्या पक्षांत हांव त्या पक्षांत त्या पार्टीत हांव आनी एका पार्टीक आनी एका पार्टीत आनी एका पार्टीक खंय जाल्यार उडोवंक तयार आसात. आपणाची पॉकेट भरल्या जाली आपणाचें नांव मेळ्ळ्या जालें अधिकार मेळ्ळ्यार जालो म्हणून. आनी अशें आसतना लोकांची अभिवृद्धी देशाची अभिवृद्धी राज्याची अभिवृद्धी खंय जावन येतले. आनी हे मुखेली प्रयोजनान स्वार्थ खातीर आपणाच्या कुटुंबाक आपणाच्या जिविता खातीर जीवचे मुखेल्यांची गरज संवसाराक ना. देखून बरे मुखेल्यांची गरज आसूंक जाय. पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें जाल्यार अब्राहमांतावन मुखेली आयल्यात. अब्राहम एक मुखेली आशिर्वाद तुवें जातलो आशिर्वाद. अब्राहमाचो पूत इसाकी एक मुखेली. इसाकाचो पूत जाकोबी एक मुखेली. जाकोबाचे 12 जण पुती एक एका कुडयेचे मुखेली जाल्ले. आनी हे मुखेली मेल्या उपरांत इस्रायलाक कोणी मुखेली नातिल्ले. इस्रायल परजा कश्ट नासले इजिप्तांत. देखून तांणी देवा लागीं मागले आनी देवान एका मुखेल्या विसलो. कोणाक? मोइचेक विसलो. मोइचेक पळय. आनी तो मुखेली जालो. शिंपून गेलेल्या ह्या इस्रायल परजेक ताणें सगळ्या ओट्टू केलें. ओट्टू करून आपल्या मायगावाक हाडचे प्रयत्न ताणें केले. मायगावाक आयल्या उपरांत मोइजे वाटेर मेलो. जोशुआ आयलो. जोशुआ मेल्या उपरांत तांकां कोणूच मुखेली ना जालो. देखून ताणें देवा लागीं म्हळें आमी घुसपडून आसा आमी शिंपून गेल्या. देखून आमकां एक मुखेल्याची गरज आसा. आमकां एका रायाची गरज आसा. देखून देव सामुएल प्रवादा मुखांतर एक राय नेमता. आनी पयलो राय इस्रायलाचो कोण? साऊल राय.
पयलो राई सावलो आणि वो सावलो राई दिड्डो मानायु मौसुबीत असो शक्तिशाली बलिष्ठ राई विणतात आणि वो राई देवाक आविधेय जाता देखून ताच्या जाग्यार अनेक मुखेल्याक विंचतात कित्याक वो मुखेली देवाक मानवल्लो ना जाता देखून देव ताचे ते सिंहासन पाटींग घेता आणि अनेक गोवळ्याक दिता कोण तो दाविदाक दिता पळया म्हणजे मग अशें बाबडीनो पोरण्या सोल्ल्यान ती जायते मुखेली आसात आपल्या परजेची जतन घेवचे तसले आपल्या परजेची सेवा करचे तसले मुखेली आणि ये गोवळी देखून जेजू म्हणटा पळया पिकावळ येतेच आसा पण वावराडी थोडेच पिकावळ म्हळ्यार काय आय्या लोक पिकला गे हा थोडे पिकल्यात केस परत दोळे जाल्यात थोड्यांनी पेंट केला थोड्यांनी काळ्या दोळ्याले काळे गेल्यात पिकलेय आणि तरणे गेल्या बाबा भितर परत घुसला हा काल आत्मीक आत्मे कोणाचे मेल्ल्यांचे की जिवाल्यांचे इगर्जीचे युवजनांचे आत्मे जीव असल्यांचे आत्मे पिकावळ म्हळ्यार पिकावळ म्हळ्यार एक फसल म्हणून वावर पिकावळ म्हळ्यार वावर भात पिकला जाल्यार कालें वावराक आयतें जालां कामाक आयतें जालां देखून कोण जायचे वावराडी जायचे पिकावळ तेच आसा वावराडी जायचे कसले पिकावळ सर्गींच्या राज्याविशांतले पिकावळ मोगाचे पिकावळ सेवेचे पिकावळ देवाच्या राज्याचे पिकावळ हे टेस्ट आसा देखून कितें जायचे वावराडी जायचे कोण या वावराडी कसले पिकावळ पिकावळ म्हळ्यार सेवेचे पिकावळ देखून जितून म्हणा जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करी जो म्हणजे अध्याय 10 वाचल्यार आमकां कळटा अध्याय 15 आमकां स्पश्ट कळटा जसो बापान म्हजो मोग केलो तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाच्या मोगात रावत जाय आणि तुमी एकामेकाच्या मोगात रावतात जाल्यार तुमी म्हजे शिस म्हणून दाखोवन दितल्यात देखून म्हजो संतोष तुमचे ते आसूं तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हे विशीं हांव तुमकां सांगल्यात देखून हांव तुमकां साकर म्हणना म्हाका इश्ट म्हणटा कित्याक साकराक आपलो दोनी कितें करता कळीत आसना इश्टा पुरा कळीत आसा देखून तुमी म्हज्या नांवान कितेंय मागशात हांव तुमकां दितलो तुमी भायर सर वचो जाय आनी फळ दी जाय कसलें फळ उरचे तसलें फळ तुमी दी जाय तुमी भायर सर जाय आनी वचो जाय आनी उरचे तसलें फळ तुमी दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात पळया हांवें तुमकां नेमल्यात तुमी भायर सर वचो जाय भायर सर खंय वचो जाय खंय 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 भायर सर वचो जाय खंय स्वता प्रगट करूं खंय शहराक हळ्ळेक कितें गेल्यात तुमी सांगा सांगतात न्ही कितलीं गेल्यात तुमी सांगा सुवाता प्रगट करूं पवित्र स्नान काडून तुमी क्रिस्तांव जाल्यात क्रिस्मसाचो संसार काडून क्रिस्ताचो सैनीक शिपाई जाल्यात खंय पुरो गेल्यात तुमी किन्ने गोळपेंटे गेल्यात सुरत कलपेंटे गेल्यात या खंय म्हणी रितेर मंदिरा वचून इल्लो शर्माव दिला खंय म्हणी प्रेज वर्शीप केला तुमी बायसन वचो जाय बायसन आनी यथेश्ट फळ दीस उरचे तसलें फळ तुमी बायसन खंय वचा जेजू म्हणटा किन्नेगोळी पेंटेंत वा सुरतकल पेंटेंत वा मुल्की पेंटेंत वा मंगळूर पेंटेंत तुवें वचून मायकी काडून घेवन शर्मांद वचूं न्ही वा सुवार्ता प्रगट करचें न्ही तूं घरांतल्यान भायर पडलें कुडलें जावं पुरो तूं मार्केटीक वताय जावं पुरो तूं पोस्टाक वताय जावं पुरो तूं बँकाक वताय जावं पुरो तूं बसार वताय जावं पुरो सोलोन वताय खंय तूं वताय
तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळ आसा. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळ जाय आणि ताणी तुमची बरी कामां पळयसय आणि सर्गींच्या बापाक महिमा दी. हें काम, हें मिसांव काम. तूं बसार सोडून वता वय हा तुका बसार चडटाना बरी सीट मेळटा आनी सिटीत तूं बरें करून बसून आसा थंयसर एकले स्त्री आसता धाकटुले भुरगें काडून आतां ते बॅग काडून आसता आनी तुवें कितें करी जाय उठोवन हा कोणाक कितलो सेन्स जागो दिजे कितलो सेन्स सीट दिजे हा बसूंक सीट सोडून दिजे ताच्या बदलाक इल्ले गोवन बसचें तेजे तोंड दिसनातलें बरी कळ्ळें आनी मागचें देवा ही एकली देवल्या पुरो आहली सांत म्हाका समा पॉयंट करूंक सोडिना ही एकली मदें देवल्या पुरो आहली म्हणून देखून एक स्टॉप येता म्हणून राखचें खंय देंवता तागी पळय मागीर एक स्टॉप राखचें मात्र सीट उठोवन दिल्ली नंतना कोणी पळोवता मुसोर ती यशंत काण घेवन ताका आमचो उजवाड मनशा मुखार परजळ असो म्हणना ताच्या बदलाक तापक्का आमी उबें रावले जाल्यार आनी तूं बस म्हळें जाल्यार आनीकलो पळयतलो म्हणटा वजोन आसा क्रिस्त असो उजवाड मनशा मुखार परजळ्ळो आनी देवाक ते महिमा दिता. ताच्या बदला जायते पटी आसात बॅग करले म्हूण बॅग आमकां उठोवं नाका बॅग दी म्हूण बॅग करले बालेन करले म्हळ्यार बालेन येता तुजे रे वळख काय तुजी भुरग्याक दी म्हणजे भुरग्याक दी भुरगे रडटा ताच्या बदला उठणे हांवें ती बसार येतलो उठपीता हांव कोडयेळाक हांव उबो रावलो म्हाका सीट मेळोना मागीर एकलो कोडगे म्हणलो फादर बसा हांव बसना हांव उबो रावता नो प्रॉब्लेम म्हळें हांव उबोच आसलो. एकली स्त्री आसली मुखल्यान भुरग्याक काण घेवन आनी ह्या वेळार एकली म्हणटा ती स्त्रीत म्हणटा बॅग दी म्हूण तिणें बॅग दिलें भुरग्याक दी म्हूण भुरगें वचोंक आयकुना ताच्या बदलाक तित्त उठुल्ली जाल्यार आनी भुरग्याक बसयलें जाल्यार इतलें बरें जाता न्ही. थोडे पुणी पळय आमी तशेल्यो करन्यो करना ल्हान सांगती पूण तातूं कितलें बरेंपण आसा वत्ताय तुमकां देखून जेजून म्हणजे असल्यो ल्हान संगती देखून जेजू म्हणटा सर्गीचें राज्य म्हळ्यार माउंट एव्हरेस्ट चडचें न्ही सर्गीचें राज्य म्हळ्यार प्रधानमंत्र्याच्या सिटीत बसचें न्ही सर्गीचें राज्य म्हळ्यार अमेरिका स्वाध्यक्ष जावचें न्ही सर्गीचें राज्य म्हळ्यार सासवाच्या काणावरी ल्हान कामां जावंक पुरो बसार वेताना जावंक पुरो सोलोन वेताना कोणाचो एक नारळ पडलेलो मार्गार तुमकां दिसला जाल्यार तो नारळ काडचो कोणाच्या तो माड आसा पळय ताच्या मुळा उडोवचो ताच्या बदलाक लोक काणगेन येवचे फादर हांवें नारळ दुसऱ्यान सो काडलो फादर कित्याक काडलो तुजो न्ही वाटेर पडलो हांव व्हरना जाल्यार दुसरी व्हरतात न्ही फादर देखून हांव येयलो हांव व्हरना जाल्यार दुसरी व्हरतात न्ही देखून हांव येयलो दुसरी व्हरता जाल्यार व्हरून न्ही ताच्या पत्का तूं कितें कारण जाताय असल्यो ल्हान संगती जर तर आमी केल्यो जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमचो उजवाड मनशा मुखार परजळटा ते आमची बरी कामां पळयतात आनी सर्गीच्या बापाक महिमा दितात. असलो वावर करूंक मुखेल्यांची गरज आसा समजलें. देखून तुमी भायर सर वचो जाय उरचें तसलें फळ दी जाय आनी उरचें तसलें फळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां दिसल्यात. देखून एका बसार आमी येताना जावं पुरो एका काजाराच्या फंक्शनाक येताना जावं पुरो खंयच्याय सामाजीक फंक्शनाक येताना जावं पुरो उरल्या धर्माचे पूर आसा सगळ्या धर्माचे आसतना आनी तूं येस तांचे मदें तूं क्रिस्ताचो सेवाक क्रिस्ताचो पाटलावदार तांचे भशेन तुवें आसतना तुवें कशें आसूंक जाय कशें आसूंक जाय तुवें तांच्या की डिफरंट आसूंक जाय तुवें क्रिस्ता बरी आसूंक जाय पूण तांच्या की वस्त जाल्यार कितें फायदो एकलो म्हणटालो म्हाका अक्रिस्त नांवचो मनीस तुमचे पुरो इतलें पुरो आसा न्ही पूण तुमच्या धर्मांत तुमचे भितर आसा तितलो मोसोर राग द्वेश एक भाऊ भावाचेर भयण भयणीचेर आवय बापायचेर भुरग्यांचेर कुटुंबा मदें जाग्या खातीर वाटे खातीर माडा खातीर कितले
आणि तुमच्यात धर्माच्या लोकांनी तुमच्यात पाद्रपा विशयान तुमच्या सिस्टम विशयान पेपरात घालचे उलोवचे नाका जाल्ले बरोवचे पूण येयल्यार उरल्या खंयच्याच धर्मांत ना म्हणालो तो असले मेळे मेळकुटे पुरा गलीज कितें फायदो खंय कितें आमी क्रिस्ताच्या फाटला जावं कितें फायदो सांगा कांय फायदो न्ही देखून आमचे जिवीत क्रिस्ताच्या जिविता सारखे जावंक जाय आमची साल समकण क्रिस्ताच्या शेगुणाची जावंक जाय कळलं की एक करून ल्हान संगती हांव एक फावटी खंय येतालो घाटाक आगुंबे वतालो मुडपिद्री बस धरलें पुष्पदंत बस हांव ल्हान आहलो त्या वेळा हांव एक 8th 9th कोण आहलो पुष्पदंत बस धरलें मिनी बस आगुंबेच्या न्हंयचे म्हाका बसूंक सीट मेळ्ळी बरी बसलो बरो बेळवायती मुखाचेर मुखार येतना एकली अक्रिस्तांवांची काळें घालतात पळय उरका हां तें घालून सोडली तिच्या हातांत एक भुरगें एक बॅग मागीर एका हातांत दोगा तेगा आनी भुरगीं कळ्ळें की चेपले म्हज्या सिटीच्या सायडीन पुरो चेपली एकल्याक चेपले आनी एकल्याक चेपले पुरो चेपतीन मागीर ती उबो रावली अशी म्हाका बिरमो दिसली हांवें उबो रावलो आनी तिका बस म्हळें बुक्कून बसली ताच्या उपरांत तोंडी पळोवना म्हजें असो ती म्हाका हें गरज हांव कारकळ गेलें बस हेब्री सोमेश्वरा गेलें घाटाच्या मुळा मुसळ येताना थंयसर तिच्या सायडीन एकलो बसुल्लो एकलो देवलो तिणें रप्प तिचें बॅग दवरलें बॅग आनी मुखार ड्रायव्हराच्या फाटल्या सिटीन एकलो उबो रावन आसुल्लो टोपीवाला उबो रावन आसुल्लो ही म्हणटा काका काका इडेवले सीटून म्हणून तो कोणगी कालें गुतना पूण एक टोपी पळोवन एक लुंगी पळोवन काका काका इडेवले सीटून म्हणून हांव उरलां हांगी हांव उबो रावन आसा म्हळें म्हजी सीट तिका दिल्या तिणें म्हाका सीट बसोवंक धरून ना म्हळें म्हाका इतलें बेजार जालें हांवें चिंतलें म्हज्या लायफांत कोणाक म्हणी सीट दिन अल्या जातीक दिना म्हूण नीचे उखून सोडला हांवें समजलें कोणाक म्हणी सीट दिन पूण अल्यांक सीट दिना म्हूण आनी कोणा दिवंकी ना तेच्या उपरांत म्हळ्यार केदोळ पर्यंत सेमिनारी गेल्या उपरांत पाद्र्यापान सांगलें तुमी सेवा करचे तें करचे कुमक करी जाय म्हूण हांवें म्हळें पुरो कुमक करता पूण एक म्हज्यान करूंक जायना फादर म्हळें कित्याक तांकां सीट सोडून दिना आनी जाल्ली घडीत सांगलें पाद्र्यापाक म्हज्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टराक सेमिनारीन सांगतना पाद्र्याप म्हणालो आळे बाबा तो म्हणालो हांगासर तूं चुकून पडलाय कित्याक म्हळ्यार तूं बरें करताय वय बरें करताय पूण तूं कितें फाटीं आशयताय तूं बरें करताय आनी तेंत बरें पळोवन फाटीं आशयताय तुवें तिका बरें केलें बसयलें आनी तूं कितें आशयताय तिचें जावन तेंत फाटीं आशयताय तें आशोंक नजो ताका स्वार्थ म्हणटात तूं बरें करताय जाल्यार फाटीं कांयच आशेनाका पुंक्याक तुका मेळ्ळा पुंक्याक दी आनी तो तुजी ती करणी बरी जाली जर तुवें बरी करणी करताय आनी फाटीं ताचे जावन तेंत आशयताय जाल्यार ताका बरी करणी म्हणना जर तर तूं सेवा दिताय सेवा दिल्या उपरांत ती सेवा जर तर म्हाका देव बरें करूं म्हणूना म्हाका थँक्यू म्हणूना म्हूण तूं चिंताय ती सेवा जायना स्वार्थाची सेवा जाता कळ्ळें देखून थोडी फावटी पाद्र्यापान हांगासर देव बरें करूं म्हणटा थोड्यांचें नांव चुकोवन गेलां जाल्यार मागीर येवन जोर करचें आसा म्हजें नांव सांगून सगळें सांगून म्हजें नांव कित्याक म्हळ्यार तें एक्सपेक्ट करचें सूख कित्याक ताका सेवा म्हणनात स्वार्थाची सेवा म्हणटात आनी तसली सेवा हांव करनासुल्लो देखून पाद्र्यापान म्हळें तुजी सेवा ती स्वार्थ मुखाच्या भाव भयणी जायते फावटी आमी बऱ्यो करण्यो मनशा मुखार प्रदर्शीत करतना स्वार्थ मतीन दवरून आमी केलो जाल्यार आमी स्वार्थाचे मुखेली जाता आनी तें जावंक नजो देखून पिकावळ तेच आसा जायतो वावर आसा तुमी घरांतल्यान भायर पडून फाटीं घरा पावता पर्यंत तुमी पळया जायतो वावर आसा आनी हो वावर करूंक समयान आमकां आपोवणें दिलां पिकावळी तेच आसा वावराडी थोडेच देखून आमी मागूंक जाय दुनिया लागीं दुनिया शेतांत वावुरच्याक वावराडी धाडून देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुमच्या भुरग्यांक तुमी मार्गदर्शन दिवचें बरीं कामां करूंक कळ्ळें तुमी जाणात आतांच्या कॉलेजींत
जावची थोडी गडिता पळयले पैकी हे चेडे चेडवां मेळोवन काले पुरा करतात चेडवांक सोरो बरयतात आनी तांकां ड्रग्स बरयतात आनी वचून कारांनी आनी खंयी तांकां विणगी करून तांचे लागीं लैंगीकरणी करतात व्हिडिओ काडटात शूट करून व्हिडिओ काडून हाचेर घालतात वॉट्सॅपार पुरा घालतात तुमी गोत आसा हा गोत आसा आनी थोडी आसात वॉट्सॅपार नाका जाल्ले अश्लीश नाका जाल्ले मेळे पुरा फोटो धाडटात हे करतात आनी भुरगीं नासाच्या वाटेक पावतात कॉलेजींत भुरग्यांक मोबायल व्हरूंक ना गोत्ता कॉलेजीच्या कॅम्पसा भितर भुरग्यांक मोबायल व्हरूंक ना पूण आमचे आवय बापाय कितें करतात म्हळ्यार ह्या भुरग्यांक आनी विसारले म्हणून व्हडली व्हडली मोबायलां दितात कळ्ळें दामची गुड्डांची ओठची पांयची पुरा कितें व्हडली एकेका कॉलेजीच्या भुरग्याच्या बोल्सांत 2-3 मोबायलां असतात खंयचे बिझनेस करतात की खंयचे रियल एस्टेट बिझनेस करतात गुर्तुना पळया तुमी दिवचें आनी भुरग्यांक नासाच्या वाचेर पावोवचें ताका वावराट मुखेली म्हणनात कोणी एकलो मनीस एकल्या मनशाच्या नासाक कारण जाता जाल्यार ताका मुखेली म्हणनात तस जाल्यार मनशाक जेजू कितें म्हणटा कोणी एकलो मनीस आनी एकल्याच्या नासाक कारण जाता जाल्यार ताचे गोमटेक दांत्याचो फातर बांदून दर्यांत उडयचो तो जावं पुरो आवय जावं पुरो बापूय जर तो तुमच्या भुरग्याच्या नासाक तुमी कारण जाता जाल्यार तुमच्या गोमट्याक दांत्याचो फातर बांदून तुमकां दर्यांत उडयचें म्हणटा देवाचें उतर पळया आयच्या पेपरार हांवें पळयलें आयच्या पेपरार उपिनंगाडी तेणें उपिनंगाडी पळयलें पुलिसांनी कॉलेजीक रायड केल्या पुलिसांनी कॉलेजीक रायड करून भुरग्यांच्या बोल्सांतलीं मोबायलां पुरा स्वाधीन केल्या आनी थोडे भुरगे इतले हुशार आसात कॉलेजीक व्हरनात तांचे ती गुडांगड पुरो आसता न्ही गुडांगड आनी थंय सोडा पिवचे आनी केळी गांवची अंगडां पुरो अंगडी आसतात न्ही थंय मोबायल दवरून येतात कळ्ळें हुशार आहात पळय आनी थंय वचूनय मोबायलां धरल्यात पुलिसांनी अंगडीच्या की चापार पडल्या टापा आनी मुखार मोबायल दवरचे जागृत म्हणून आनी येता पळय हरी एक इस्कॉलांनी पुलीस येवचे आसात कित्याक म्हळ्यार मोबायल यूज करूंक ना कित्याक म्हळ्यार अशेंच नाका जाल्लें करतात आमच्या भुरग्यांक आमी पीजींत रावयता हॉस्टेलांत रावयता हांव एका हॉटलाक जेवणाक म्हूण गेल्लो एका हॉटलाक एका इश्टा सांगात जेवणाक हांव आनी इश्ट सांगात बसले हांव एक सूप खावन गेल्लो सूप म्हज्या इश्टान काय इल्लेशे कोल्ड ड्रिंक्स खावन गेले बसल्या आनी आमच्या ऑपोजीट तेका चेडवां आसली तेका चेडवां कळ्ळें ती इतली सोरो पियेताली तेका चेडवां एक कोटर हाडयलें ते उदक आनी एक हाडयलें ते आनी एक हाडयलें तेका जाणां 4 3 धाकटी कोटर 4 चड्ड कांय खावंक ना पियल्यान मात्र आनी तूं थम्स अप घाल मागीर गेल्यान उठोवन खंय गेलें खंय जावन आयलीं पयशे दितना ताणें कार्ड दिलें कार्ड स्वायप केलें कार्ड स्वायप कॅश दिवना तूं म्हळ्यार आवय बापायची सळगी आपली भुरगीं खंय येतात कितें करतात कालें करतात गुतुना आवय बापायची सळगी पैसे जाय पुरते दितात वस गमत कर तो सोरो पियेता गी बाराक वयता गी थंय वयता गी हांगा वयता गी ड्रग्स पियेता गी आनी उपरांत ते ड्रग्स पियेल्या उपरांत सोरो पियेल्या उपरांत कालें करता कितें करता कोणाक आपली कूड दाखयता आनी कितें करता कितें गजाल पुत्तुरांत एक इन्सिडेंट जालें तुमकां गणीत आसा जावंक पुरो ताच्या आवय बापायन तोंड दाखोवंक आसा गी चेडवान तोंड दाखोवंक आसा गी सांगा देखून आवय बापायनो तुमी समजया तुमी घरान पयले मुखेली जाया तुमच्या भुरग्यांक जिविताच्या वाटेर व्हरा नासाच्या वाटेर व्हरनाकात तांकां मोबायलां तांकां जाय जाल्यार इसारलें दिलें व्हेकलां दिलीं तें दिलें हें दिलें कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पुतान ताच्या पुताच्या की बरो दिसचे म्हज्या पुताचे आशिल्ल्यो वस्तू ताच्या की बऱ्यो आसचे म्हजो पूत व्हडलो म्हजी धूव व्हडली जायचे बेश्टे तांच्या की म्हजी भुरगीं वर्ती म्हूण दाखोवचे खातीर व्हडली व्हडली आयफोनां व्हडले व्हडले टॅब्स व्हडले व्हडले लॅपटॉप तांकां इंटरनेट कनेक्शन आनी कितें बायकां कितें गाडयो दिवचें आनी भुरग्यांक नासाच्या वाटे पावोवचें आनी हें करतात जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो समीत तुमकां म्हणटा तुमच्या गोमट्याक दांत्याचो फातर बांदून दर्याक उडोवचें बरें कित्याक म्हळ्यार तुजो पूत तुका तुमी तुमच्या भुरग्यांक मात्र न्ही हेरांच्या आवय बापायच्या भुरग्यांक नासाक व्हरूंक कारण जातात
पिकावळ तेच आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. तुमच्या घरात तुमच्या भुरग्यांमध्ये तुमच्या कुटुंबामध्ये कितली पिकावळ आसा, कितलो वावर आसा. देखून हो वावर मुख्यमंत्री करूंक जायना, हो वावर विगारान करूंक जायना, हो वावर गोळी बापान करूंक जायना, हो वावर बापसाहेबान करूंक जायना, हो वावर राष्ट्रपती जावं दी वा प्रधानमंत्री करूंक जायना. हो आमी करी जाय. म्हज्या घरचे परिसर कोणी क्लीन करी जाय? म्हज्या घरचे परिसर, म्हज्या घरचो कोयर कोणें गाडी जाय? हांवें गाडी जाय ना, मंत्रीने गाडी जाय ना. आमच्या घरचो कोयर आमी गाडी जाय, आमच्या घरचे परिसर आमी क्लीन करी जाय. तवळ सगळे परिसर क्लीन जातले, तवळ सगळीं घरां क्लीन जातली, सगळीं भुरगीं बरी जातली. हे मतीन दवरूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून भुरग्यांक विसरलेलें दिनाकात. देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमच्या भुरग्यांक कितें दिवंक जाय कितें दिवंक नजो तुमी बरी जाणांत. देखून ल्हानशा भुरग्याक मिरसांग विसरली म्हणजे मिरसांग दिता ते खावंक, दिता ते जिरगी मिरसांग तरी मिरसांग खावंक दिता ते दिना. तुमच्या ल्हानशा भुरग्यांनी सिगरेट विसरले म्हणजे दिता ते थोडे दितात बापय. मिरसांग दिवचे ना सिगरेट दितात पियरेन. थोडे भुरग्यांक खाले जिरे आसूं कसाय वा मिरी आसूं कसाय दिवचे ना दावपय. सोरो एक पियरे म्हण दितात आवय बावपय. तशी भुरग्यांक वागयतात थोडी आसून दी. तसल्या भुरग्यांक हिंत कारण जाता नासाक. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचे उतर आयकल्या भवना. म्हाका ताणें बरें करूं ना, तो बरें करना, मुख्यमंत्री करना, प्रधानमंत्री करना, बरें करना म्हणून न्ही. हांव कितें करता म्हज्या भुरग्यांक? उरल्यांचे सोडा, उरल्यांचे सोडा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी उडासता वरा. तुमी पयले तुमच्या घरांनी गोडी जाया. तुमचो वावर देवाच्या खुशे प्रमाणे जावं दी, देवाचे मोगाचो जावं दी. आनी तवळ सर्गीच्या राजांत तुमकां जागो आसतलो. आनी तुमी म्हणटलो विश्वासी साकरा ल्हान संगतीनी तुवें विश्वास म्हणून दाखोवन दिली. देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ल्हान संगतीची जबाबदारी. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हो वावर करूंक आसा. देखून हो एक उडास दवरा. दुसरो वावर पवी सभेंत पिकावळी तेस्त आसा न्ही गे पळय गे न्ही. पवी सभेंत पिकावळी तेस्त आसा, वावर वस्त आसा पवी सभेंत. पूण करचो कोणें करचो वावर? लायकांचो तुमचो वावर कितें पवी सभेंत? ह्या जागाचो वावर कितें तुमी जाणात? कितें ह्या जागाचो वावर पवी सभेंत? ह्या जागाचो वावर कितें? हांवें तुमकां हें सांगचें कितें तुमकां कळ्ळें तें. आतां लायकांचो पवी सभेंत वावर कितें? ह्या जागाचो कितें वावर सांगा पळय. पवी सभेंत ह्या जागाचो वावर कितें? मीस पेटोवचें, सक्रामेंत दिवचें, मोर्न करचें, सक्रामेंत मिसां पेटोवची आनी भक्तीक करण्यो आनी प्रतिरितीन देवाची वळख आनी प्रतिन देवा आनी मनशा मध्ये मध्यस्थ जावन वावर दिवचे, सेवा दिवची. लोकांक दानांक घे, तूं करताय तें समजून घे, तूं हातान घेताय ताची देख घे. सोम्या जेजू सारकें जावं दी तुजें जिवीत, ह्या जगाचें जिवीत. ओके. लायकांचो वावर कितें? ह्या जाग्यार सांगलें आयकोवचें की काल आयकोवचें न्हीद घालची तेन्ना ह्या जो लायकांचो वावर कितें म्हळ्यार तुमी लग्नाचो संस्कार स्विकार करचो, भुरग्यांक जल्म दिवचें, त्या भुरग्यांक बरें वागोवचें आनी पवित्र सभेक ह्या जग जावन धर्म भयणी जावन धाडचें. वावर मस्त आसा पवित्र सभेंत. तो वावर करच्या की ह्या जगाची गरज आसा, धर्म भयणीची गरज आसा आनी ती धर्म भयणी तुमी तुमच्या कुटुंबांत दिवंक आसा. तुमी कोणी करना आनी म्हणटात म्हाका बरो पाद्र्याप जायचे, म्हाका तरणाटो पाद्र्याप जायचे, बरो शेकमाव जातलो पाद्र्याप जायचे. तुका कितलीं भुरगीं? म्हाका एक तपत. काल करता ताका डॉक्टर करता. मागीर कोण हाडी सांगताय तूं पाद्र्याप जायचें म्हणून? तुज्या घरांत तो धडलाय एक मनीस तुवें आपणाच्या घरांत हाडून भुरगीं नात. म्हाका बरो पाद्र्याप जायचे न्ही, तो येतलो वयता पडटलें पावसांत घडोवलें खंय मुंबय मासली पडली गे वयता तशें खंय पडटाय ना. कुटुंबांत देखून म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, देखून भुरग्यांक जल्म दिवचें काम तुमचें आवय बापायचें.
आनी जल्म दिल्या भुरग्यांक ह्या जगपणाक धाडूंक जाय देखून वंदेची वा सदाशिव म्हणून एक लाख भुरग्यांक जल्म दिवन तांकां दोक्तोरगी आनी इंजिनियरिंग करचे न्ही ह्या भुरग्यांक धाडचे न्ही भविष्य सेवेची जबाबदारी तुमचे थंय आसा देखून तुमी कितें करी जाय ह्या जग जावच्या दर म्हयने जावच्या धाडी जाय कित्याक म्हळ्यार ही देव आपोवणें ही देखून ह्या देव आपोवण्याक तुमी स्पंदन करी जाय तुमी चिंता आमच्या कुडयाळांत मस्तूय गरजो आसात मस्तूक आमचे संस्थे आसा जर तर चिंता पाद्या पुत्तू नांद सिस्टाक नांद जाल्यार ते संस्थे कोणाचे जातले सरकाराचे जातले हाका कारण कोण जातले हांव आमी तुमी जातले आमी न्ही तुमी एक उडास दवरा पिकावळी तेस्त आसा वावरी जायतो आसा वावराडी थोडेच आसा देखून दुनिया लागीं मागल्यार पावना वावराडी हाडच्याक पूण आमी सहकार दिवंक आसा असलें बरें मन आमचें थंय रस देवा असलें एक जिवीत जिवंक कृपा दी देवा म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन.